नमस्कार, पळूया प्राइम खबरो। गेट वेल सुनाची पत्रकार परिषद म्हणल्यार मीडिया स्टंट। भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाची निमंत्रक शशिकलाताईचं तरणाट्याचेर पलटवार, बाकीचे फुडाऱ्यांनी सोडले ताईचे। दिल्लीतले सामूहिक बलात्कार केशीत हजार पानी आरोपपत्र, एकूय आदोगाद आरोपीची केस घेऊक ना तयार, 5 तारखेर आरोपपत्र कोर्टा मुखार, पोलिसांनी मागली 5 आरोपी फाशी। तिळारेचे उदक गोंयांत पावले, मात शेतकारांचे त्रास उणे जावंक ना, पिकावळ काबार, शेत लावपाक कळाव, थांब रोपपाक कळाव जाल्ल्यान पिकावळीक पावस लागपाची भिरांत, शेतकारांक जाय नुकसान भरपाय। कदंबाचे 5 येवजणेक प्रवाशांकडच्यान बऱ्या पैकी प्रतिसाद, पयल्या 2 दिसांत 5 तेकले 1000, जून मेरेन आंकडो पावतलो 40,000। कदंब घेता 100 नव्यो बसी। आनी खेळा म्हळ्यार वास्को टिळक स्टेडियमार परत जातल्यो आय लीग मॅची, फ्लड लायटी सकल फेब्रुवारींतल्यान जातल्यो मॅची, मुख्य सचिव बी विजयनान घेतलो कामाचो नियाळ। खबरो विस्तारान, गेट वेल सून गटान बुधवारा घेतिल्ली पत्रकार परिषद म्हणल्यार आपल्याक मिडिया स्टंट कसो दिसता असो पलटवार भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान केला। शशिकलाताई म्हणटा मिडिया कडेन वचचे पयलीं आपले कडेन कोणूच उलयलो ना, मंचाचे बाकीचे फुडारी मात कितें तें ताईक विचारात म्हूण वग्गी बसल्यात, रोखडीच मुख्यमंत्र्या बरोबर बसका जातली अशें ताई म्हणटा। गेट वेल सुनाच्या आरोपांचेर भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे हेर वांगडी मात कांयच उलोवपाक तयार नात। हें म्हणजे हास्यास्पद, आमी तांकां वापरून घेतलें म्हणटा ते, आनी आमी तर ताका हांवें तरी अजिबात कोणाक सांगू ना तुमी हें काम करा, तुमची आमकां मदत जाय, अजिबात सांगू ना, कोणें ताणें सांगचें म्हणून ताणें आमी तरी वापर केलो, आनी म्हाका दिसना आमी आमच्या सुरक्षा मंचान वापर ताजो केला म्हण तांचो। आतां ताणें अशी प्रेसाची दिवच्या ऐवजी ताणें म्हाका कित्याक फोन करून विचारूं ना, अजून कांयच जावं ना, तुमी कांय करूं ना, म्हणजे केन्ना करतले, मिटींग जावं ना अशें विचारूं जातालो न्ही, पूण ही प्रसिद्धी करता ताणें केला हो स्टंट काय कितें हांव नकळो, तांकां स्वताक प्रसिद्धी करून तांकां हें मेळपाक जाय केलां जाल्यार अकस्मात तांकां याद जाली, आनी तांचे वडील वडील सगळे तांचेच लोक, तांकां लागींचे लोक तांचे आसा की ते घटकूच आसा की ना, पूण तांकां ताणें कित्याक विचारूं ना, कारण तांचे पैकी म्हजे कडेन कोणेंच उलोवं ना। आतां BBSM ओगी कित्याक न्ही, तुका सांगलें न्ही, आतां इतर उलयतालें न्ही की आमचे वेगळ्या कारणाक लागून ते मेळूं जाय आमी म्हणून, आनी फुडलें आतां तांच्या तांकां सांगतालो तांकां न्ही हांव मेळुया म्हणून। आतां BBSM बसल्या उपरांत रोखडेच मुख्यमंत्र्याची भेट घेतले ह्या विशयाची, ते मागीर तांकां विचारतलो न्ही, पूण हांवें ठरलां तांचे ते जर ना हांव स्वता तांकां मेळपाचें आसा। पुंडलीक नायक उलोवपाक मेळूंक ना। उदय भेंब्रो म्हणटा शशिकला काकोडकार ना जाल्यार सुभाष वेलिंगकार उलयतलो, सुभाष वेलिंगकार म्हणटा शशिकला काकोडकार उलयतली। गेटवेल सून ग्रुपाच्या वांगड्यां बरोबर त्या वेळार वेगवेगळ्या वाठारांनी वचून घाराणी घालपी विष्णू सुर्या वागूय आपलें आंग काडून घेता। तो म्हणटा हांवें पेपर वाचूंक ना, कितें आसा तें आपूण सरकारा कडेन मांडटलो। रत्नाकर लेले म्हणटा मुळावें शिक्षण हें मातृभाशेंतल्यानच आसपाक जाय, मातृभाशेंतल्यान मुळाव्या शिक्षणा खातीर जें पोशक वातावरण जाय तें संबंधीत लोकांनी सगळ्यां कडेन उलोवन बेगिनात बेगीन निर्माण करपाक जाय, त्या खातीर सरकारान वेळ करपाक फावना। पणजेच्यान आमचो ज्येश्ठ खबराकार लौकीक शिलकार आनी चलचित्र खबराकार तुळशीदास च्यारी। तिळारेचें उदक गोंयांत पावलें म्हूण गोंयच्या शेतकाराचे त्रास उणे जावंक ना, मात फाटले 52 दीस तिळारेचें उदक बंद आशिल्ल्यान पीक काबार जालां, शेत लावपाक उशीर जाला, डिसेंबरांत शेतकार थांब रोपपाचे आशिल्ले, आतां उशीर जाल्ल्यान पावसांत आनीक त्रास जातले अशें शेतकार म्हणटात। शेतकारांनी लुकसाण भरपायेचो मुद्दो लावन धरला, पळयात रिपोर्ट। तिळारीचें उदक 25 ऑक्टोबरा सावन बंद आशिल्लें, पयलीं धरणाचें काम आनी उपरांत धरणग्रस्तांचें आंदोलन। बुधवारा तिळारीचें उदक गोंयां पावलें, शेतांनी आतां सुकण्या शेवण्यांची भिरी दिसपाक लागल्यात। शेतकारां बरोबर सुकण्या शेवण्याकूय तिळारीच्या उदकान थाकाय मेळ्ळ्या। दिवचल, बार्देश आनी पेडणे तालुक्यांतल्या शेतांनी उदक पाविल्ल्यान शेतकार समाधान उक्तायता।
उदक नाशिल्ल्यान दिवचल तालुक्यातली शेतां भाटां सुकून काबार जाल्यांत. फाटल्या म्हयन्यांत शेत लावपाचे आशिल्ले, पूण उदक नाशिल्ल्यान थांब रोवपाक मेळूंक ना. आतां थांब रोपता म्हळ्यार भरिल्ल्या पिकावळीक फुडलो पावस लागतलो असो हुस्को शेतकार उक्तायता. आतां पावस बी हे जल्मास त्रास जातले, ताका लागून म्हटल्या हे आतां आमी सुरू केला न्हू, आयज पासून एक सुरू करतात आमी. काल उदीक पावल्यान हय फाटल्या म्हयन्याक सुरू करपाचे आसले ना, इकेन तरव तरी घालतले आसले. तिराळेचे उदीक पावले खरें म्हटल्या ह्यान फुडें जे पीक आसा भाजी पालो हेका ते उपयोगाक पडटले. केळीची जी लुकसाणी आसा ती लुकसाणी जाल्लेली आसा, ती लुकसाणी कशी हे जावची ना म्हणजे मेळची ना, सरकारान त्याच्यावर तरतूज करून आमकां ती लुकसाणी भरघोस दिवपाची. आता हे जे उदक येयल्ले आहा ते पळोवन खरेंच समाधान दिसता, पूण ते जर पयली 15-20 दिसां पयली जाल्ले जाल्यार लोक वांयगण शेती करता. तिळारीच्या उदकाचो प्रस्न तात्पुरतो सुटला, मात आता शेतकऱ्यांच्या लुकसाण भरपायेचो प्रस्न सरकाराक ताकतिकेन सोडोवचो पडटलो. तिराळीचे उदक निमणे गोंयांत पावले, फाटले 52 दीस उदक नाशिल्ले. पिवपाक आनी शेतां भाताक उदक पाविल्ल्यान आतां दिवचल पेडणे आनी बार्देसच्या शेतकऱ्याक थाकाय मेळटली. मात गोंयांतल्या शेतकऱ्यांची शेतां सुकून काबार जाल्यात. तशेंच तिराळीच्या धरणग्रस्ताच्या भरपायेचो प्रस्न सरकाराक बेगीनच्या बेगीन सोडोवचो पडटलो. तिराळीच्या कालव्यांतल्यान प्रुडंटा खातीर उदय परब, ताच्या बरोबर हांव श्यामसुंदर फडते. सामुहीक बलात्काराचे केशी दिल्लीतले पुलिसांनी साकेत जिल्हा कोर्टात बिरेस्तारा आरोपपत्र घाले. 1000 पानाच्या आरोपपत्रात पिडीत चलयेची जबानी धरून 40 साक्षीदारांच्यो जबान्यो आसात. 5 आरोपीक फाशी दिवची म्हूण पुलिसांनी मागला. 17 वर्सांच्या एकल्या अल्पवयीन आरोपीक कडेन दवरला. आरोपीचेर बलात्कार, खून, पुरावे ना करप आनी दरोड्या सारखेले आरोप आसात. मात एकूय आदोगाद आरोपीची केस घेवंक तयार ना. 5 जानेराक आरोपपत्र सुनावणी घेतले. 16 डिसेंबराक दिल्लीन सामुहीक बलात्काराची घडणूक जाल्ली. मरणा कडेन 13 दीस झगडून निमणे 29 तारखेर ते पिडीत चली सोंपले. दिल्लीतले सामुहीक बलात्काराचे केशीन दिल्ली पुलिसांनी बुधवारा दिल्ली साकेन जिल्लो कोर्टान 1000 पानांचे आरोपपत्र घाले. तातूंत 40 साक्षीदारांच्यो जबान्यो आसात. हो गुन्यांव करपी सई नराधमांक फाशी दिवची म्हूण पुलिसांनी कोर्टा कडेन मागला. मात म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार आरोपींची केस घेवंक एकलोय तयार ना. जिल्लो कोर्टातले सुमार 500 आदोगादांनी हे केशींतले एकाय आरोपीची केस घेवचे ना म्हूण थाराव घेतला. केशीची सुनावणी फास्ट ट्रॅक केल्ल्यान दर दिसा घेवपाचें थारला. म्हयन्याभरान केशीचो निकाल लावचो म्हूण आंदोलक दबाव हाडटात, मात आदोगाद नाशिल्ल्यान ट्रायल आडकुपाक शकता. इतले मजगती बलात्कार पिडीत चलये विशीं सद्भावना उक्तावपा खातीर बिरेस्तारा आंदोलकांनी भारत बंदाचो उलो मारिल्लो. मात ताका दिल्ली सोडल्यार हेर वाठारांतल्यान व्हडलोसो प्रतिसाद मेळूंक ना. गोंयच्यान तर सापूच उणो प्रतिसाद मेळ्ळो. सगळे लोकांचे नित्याचे वेव्हार सदां भशेन चालू आशिल्ले. ब्युरो वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकर, प्रुडंटा खातीर. घेऊ एक व्यावसायिक विसर.